Senior ladies, we are honoring the senior ladies to cut their ribbon. Please. पहिले सुवातेर सगळे आमचे लिडर आयिल्ले आसा. आमचो डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट बाब सावियो डिसिल्वा, आमचे ब्लॉक प्रेसिडेंट ऑफ दाबोलीम बाब वसंत नायक गोपी म्हणटा ताका आमी, आमचो वास्कोचो बाब नंददीप राऊत, वास्कोचो लिडर आमचो तो एक्स चेअरपर्सन, मागीर आमचो एक्स कावन्सिलर आनी चेअरमॅन ऑफ BC काँग्रेसीचो आख्खे गोंयचो बाब नितीन शरद चोपडेकर, आमचो जनरल सेक्रेटरी ऑल द वे फ्रॉम पोंडा आयला, आपणाची फूल ब्लॉक टीम घेवन, ताका खूब आभारी देव बरें करूं म्हणटा आमचो बाब राजेश वेरेकर, आनी वी लूक एट हिम एज अ फ्युचर MLA ऑफ पोंडा. आमची सिनियर मोस्ट दोन महिला, what I recollect is right from the time म्हाका दिसता when श्रीमती लेट श्रीमती सुलोचना कटकर प्रेसिडेंट आशिल्ले तेन्नाच्या आमची ताई बाई शांती फ्रॉम मोर्मुगांव, आनी आमची बाई उर्मिला मॅडम फ्रॉम दाबोली, आनी आमची महिला ब्लॉक प्रेसिडेंट आसा, सगळे लिडर आमचो बाब न्यूनीस आसा, सगळे आयिल्ले, सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमचे पत्रकार भाव सगळ्यांक तुमकां टायम काडून शॉर्ट नोटिसाचेर आयले म्हणून. सो आयज हें ऑफिस ओपन करपाक म्हळ्यार आफ्टर लोकांनी आमकां पार्लमेंटान धाडले करूं, सो आमी एक 0 hour म्हूण स्टार्ट केला मडगांव कलेक्टर ऑफिसान, डिस्ट्रिक्ट ऑफिसान, वेनसडे आनी थर्सडे. आनी आमी पळयलें की ह्या सायडींतले खूब लोक मडगांव येता आनी ट्रॅवल करचें पडटा, सो ती आमी तांकां त्रास जायना जावपाक हे हांगा ऑफिस ओपन केलां, सो दॅट ह्यो आमच्यो 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, मोर्मुगांव, वास्को, दाबोली, कोर्ताली, ते आमच्या ब्लॉकांक हेल्प जातलो, प्लस महिलांक, युथांक आनी लोक पळय येता तांकां एक आदार जातलो. हांगच्यानूच आमकां तांचें कितें कामां आसा ती सगळीं हांगच्यान करपाक जाता. सो दीस इज द मेन रिजन आमी एक डिसिजन घेतलें. इट वॉज लॉंग ओवर ड्यू, but finally today we have opened so that people can avail of whatever we can help, and the Congress party can also reach out to the people. Captain Viriato Fernandes, कित्याक आयज ताणें एक उतर दिल्लें जेन्ना आमी भोंवताले, जेन्ना आमचे लोकसभेचे इलेक्शनाक, तेन्ना ताणें सांगलेलें की ही आपणाची 5 वर्सां, ही जिविताचे 5 वर्सां हे जनते पासत वावरतलो. पूण आज आमकां गमन येता की जे आज एक उतर दिल्लें, ही सुविधा आज हे ऑफिस ओपनिंग केलां, ही एक सुविधा मुर्मुगांवच्या लोकांक, जे 4 कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा, मुर्मुगांव, वास्को, दाबोली आनी कोर्ताली, हांकां की ही सुविधा मेळटली. कित्याक आमकां फॉर लास्ट 3 years लोक आमकां म्हूण सगळे बोर्ड मारताले येवन वास्कोचे, आमकां ऑफिस ना, ऑफिस दिया. But finally the dream has come true, and it will help all the Congress workers as well as a lot of constituents where voters also, because there are a lot of things where some voters they are reluctant to go to the present MLAs. So I appeal to all the people from Mormungaon Taluka. See, जायते आसता, लाडली लक्ष्मी आसता, the housewife. There are a lot of things. लोकांक दिसता कितें, लोकांक दिसता की आमदारानूच सायन करची म्हूण, ना जाल्यार जावचें ना. सो हांव हे लोकांक सांगूंक सोदता की इवन अ MP कॅन सायन फॉर एनी हाऊसवायफ, लाडली लक्ष्मी, जायत्यो स्किमी आसा. सी ही सुविधा तुमकां हे ऑफिसांक मेळटली, आनी म्हाका खात्री आसा की लोक येतलो, आनी जे
लोक भिवन आसा, आज मुर्मुगांव तालुकाक भिवन आसा, ते तेमकां आमी सदांच जे हे भिरांत घातल्या आमदारांनी तेमच्या फाटल्यान हे लोकांक आमी सगळ्यांक सांगून एनीथींग वॉट एवर हॅपन्स वी वील बी बिहायंड द पीपल ऑफ मुर्मुगांव तालुका. आनी तांकां सांगलां सदांच आमी कितेंय जावं आमचो कॅप्टनूय आसतलो, तशेंच आमचे जायते लिडर आसा. आमचो बाब नंदा आसा हांगा वास्को, तशेंच बाब गोपी, तशेंच आमचो बाब नितीनूय आसा, आनी जायते हांगा लिडर आसा वास्कोचे जे मुर्मुगांव तालुक्याचे, जे आमी सदांच लोकां बरोबर कसलें कितें जालें जाल्यार वी वील बी दे. एंड आय अपील टू पीपल वन अगेन टू कम एंड यूज दीस सर्विसीस ऑफ अ साऊथ गोवा MP. आज आमचे काँग्रेसीचे ऑफिस जे MP कॅप्टन विराजू बाबान केल्ले आसा, जायतीशे आमचे प्रश्न आशिल्ले की एक ऑफिस आहे सगळे कार्यकर्ते म्हणटाले इलेक्शन जाले रोखडे ऑफिस आहे, पूण ते जावंक पावना खंय तरी, खंय सकयल आडखळ जातली आनी जायते कडेन जायत येयल्ले तें. सो आमचे काँग्रेसीचे जे लिडर जे कार्यकर्ते जे आसा ते आमकां एक आमचें स्वप्न आशिल्लें तें आयज सरेन पुरो जाल्लें आसा. आनी एक आमकां ऑफिस मुर्मुगांव तालुक्याक जशें सावय बाबान सांगलां, सगळे कार्यकर्ते केन्नाय येवपा जाता, केन्नाय आपली कामां हांगा मांडपा जाता. कॅप्टन आसतलो जावं आमचे बाकीचे लिडर आमचे आसा ते येवन हांगा जी कामां लोकांची आसा ते करतले. लास्ट इलेक्शनाक जेन्ना MPच्या आमकां मुर्मुगांव जशें वास्को, कुट्टाळी, दाबोली जे मार्जीन मेळना, ते प्रमाणे तेज्या डबल न्हू ट्रिपल आमकां मार्जीन हे फाटी आमी असेंब्ली इलेक्शनाक करपाक लागून आमचे कार्यकर्ते वावरतात. जावं वोट चोरी आसा, जावं जायतीशे आमचे आतां हे गव्हर्मेंटाचेर जे एलिगेशन चलता तेजेर आमी तेजे हाटोहाट जे आमी फॉलोअप करता, तेवूय आमची कॅम्पेनिंग चालू आसा. बाकीचे आमचे लिडर आसात, काम करीत आसा की ते म्हणटा कितें आमचे थोडे काम जायना, काम चलना, तेंच्यांनी हांगा मुद्दम येवन आपली कामां जी आसा कॅप्टना कडेन मांडपाची. सावयन सांगलां सिनियर सिटीजन जावं गृह आधार जावं लाडली लक्ष्मी जावं जायतीशी स्किमी आसा त्यो हांगा येवन सायन मारून घेवपा जाता. आमचे वास्कोचे नंददीप बाब आहा, उराल्यो आसा बाब, तशेंच नितीन आसात, सगळे आसात. तेंकांय तेंच्यांनी आपली आपली कॉन्स्टिट्युएन्सीक जे कितें कामां आसा जाल्यार ती फाटाफाट तडी लावपा लागून बाब कॅप्टना कडेन येवन करून घेवपा जाता. अशें ना की MLAच करतले आनी MLA शिवाय पर्याय ना. MLA जायते भिसडयतात. आतां म्हजे घर आमचे कॅप्टन बाबान सांगलां म्हजे घर स्कीम तेंच्यांनी काडले खरी, पूण थोडी फॉर्मां MLA आपली घरा कडेन ऑफिसांत दवरतात आनी थोड्या भिसडयतात की आपली हितून ऑफिसांत येयना जाल्यार ताका फॉर्म दिवं नाका अशें तशें थंय चालू आसा लोकां मदीं. हें अशें जावपा जायना. गव्हर्मेंट एक सगळ्यांचो आसा जाल्यार सगळीं जावपा जाय. सो हांव मागतां आमच्या जनते कडेन तुमची कितें कामां आसल्यार ह्या ऑफिसांत येवन करून घेवची. इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा. नीड ऑफ अ आवर जी जाय आसलेले पळय आनी लोकांक कितें रिक्वायरमेंट जाय आसलेले आमी सदांच सांगताले कॅप्टन सर अशें अशें आमकां एक रिक्वायरमेंट आसा जेका लागून खंय तरी लोकांची कामां उरतात, आडकोन उरतात, नाजाल्यार कॅप्टन दिल्ली आसता. खुबशे प्रॉब्लेम आसा हांगासर जे कॅप्टन जे ऑफिस घातल्या नंतर आमी सॉल्व करूंक शकतात. खुबशे इश्यूज आसा, सावयन सांगले तशेंच आमच्या गोपीनूय सांगलेले आसा की जे लोक थंय दुसऱ्या ऑफिसान वचून वयर सकयल जातात, खुबशे सायनीन मारिनात, लोकांक त्रास जाता. तुमी काँग्रेस कार्यकर्ते म्हणून असले खुबशे एलिगेशनां जाल्लेलीं आसा. ताका लागून म्हाका दिसता हो प्लॅटफॉर्म खंय तरी वास्कोकारां खातीर आनी मुरगांव तालुका खातीर खुबसो बूस्ट जातलो. आनी हांव मागतां वास्कोकारांनी तशेंच मुरगांव जावं दाबोले सगळ्या लोकांनी हे आमच्या ऑफिसाचो जे आयज ओपनिंग जालां तेजो यूज करून येता त्या असेंब्लीक इलेक्शनाक जेते करून आमकां फायदो जातलो आनी आमचो गव्हर्मेंट जावपाक मदत जातली. म्हाका दिसता कॅप्टन ऑफ वॉयस ऑफ गोवा म्हणटा आमी आनी खरेंच वॉयस ऑफ गोवा तुमकां डिफरन्सीस कळटले. जो MP त्या सायडीच्या नॉर्थाचो आसा आनी सावथाचो आसा, जे भशेन असेंब्लीन जो आवाज आमचो गोंयचो आवाज असेंब्लीन पावयता आनी ताका लागून एक आयडेंटिटी आमची वाडल्या. खंयसरूय गेल्यार लोक आमकां विचारता तुमी गोंयकार आनी तो कॅप्टन तुमचो MP आनी आमकां प्रावड फील जाता की आमी MPक आमच्या निवडून दिला. खरेंच तर हांव कॅप्टनाचे मना काळजांतल्यान आभारी आसा की तो जे काम करता आनी आमच्या गोंयकारांचें नांव एक लेवलाचेर तेणी हाडून ठेयल्लें आसा दिल्ली अशे एरियेन आनी स्टेटीन. हांव मागतां असोच आसचो, ताका बरें तेच्या हेल्थ बरें आसचें, ताका आरोग्य वाडोवन दिवचें आनी अशेंच हेल्थी आसचो आमकां लागून आनी आमच्या गोंयकारां कडेन काम करपाक. देव बरें करूं.
कॅप्टन असलो मनीस एक मार्गदर्शन करता ह्या मुरमुगाक आणि साऊथ गोवाक आणि गोंया खातीर इट्स पीपल आर एप्रिशिएटीव आणि ज्या प्रमाणे त्याची ते सेल्फलेसनेस आणि हॉनेस्टी आसा न्हू इज बीन एप्रिशिएटेड एवरीवेर आणि पीपल नोज जाल्यार आयज जे इट इज अवर ऑफ द नीड एज वेल एज द ड्रीम कम ट्रू म्हटल्यार जाता जाल्यार आमकां मुरगांवाच्या लोकां खातीर गरज आसली आमची लाडली स्किमाचे जावं खंयची स्कीम आसूं सिनियर सिटीजन बाकीचे आसूं इवन टिकेट्साचे खुबशे हे आसतले जाल्यार रिकॉर्डाक पळयत जाल्यार म्हाका दिसता सर मुरगांवचे खूब आसले कॉन्स्टिट्युएन्सी आणि आमी ते कलेक्ट करताले मागीर आमी संजया कडेन दी मागीर नाल्यार आमच्या हेचे कडेन दी आनी परत कलेक्ट करप पण नाव तो प्रोसिजर कमी जातलो आमी वील बी एबल टू डायरेक्ट पीपल लोकांक सांगूंक शकता की तुमकां हांगा दिया फॉर्म तुमची सायनी जावन मेळटले तुमकां गायडन्स मेळटले बाकीची फिलींग आनी देर आर वेरियस स्कीम्स बाय गव्हर्मेंट एज वेल एज सेंटराचे सरान सांगलें की सेंटरा कडेन आपल्याक खुबशे स्कीम्स आहा महिलांचे जावं कित्याक ते बेनिफिट्स ते मुरगांवच्या लोकांक जातले आणि आयज तुमी पळयल्यार ज्या प्रमाणे मुरमुगांव जावं अख्ख्या गोंयांत ही BJP एक लोकांक मिसगायड करता आयज दादागिरी आनी धमकी दिवपाचें काम चल्लां लोकांच्या घरा वचून लोकांच्या दारांचेर फोटे मारता लोकांक धमकी दिता इट इज व्हेरी बॅड हें जालां आनी लोक भिलेले आसा आनी लोकांक भितरल्यान जाला की ह्या फावटी आमकां बदलाव जाय चेंज जाय आनी निसर्गाचो हें आसा की देर इज रिक्वायरमेंट ऑफ बदलाव चाहिए जाल्यार म्हाका दिसता ह्या फावटी बदलाव जातलो आनी आमी मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जाता तितली म्हणटा की सुरवात स्टार्ट फ्रॉम मुरगांव जाल्यार ह्या फावटी मुरगांव पयलींची एक हिस्ट्री आसा की मुरगांव तालुक्यांतल्यान माडगांवांतल्यान काँग्रेसीचो कॅन्डिडेटीचो रिकॉर्ड काडले जाल्यार कितलीं वर्सांसून आसा आनी तुमी एक पळया की मुरगांव कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना आमचो कालवा जाल्लो शेख हसन आहलो तेन्ना असली केन्ना लफडे झगडी नाशिल्ली केन्ना आनी इवन पोर्टर्सान सुद्दां आमी केन्ना इनवॉल्व जायनासले ते एम्प्लॉयमेंट थिंगा लोकांक मेळटाले पण आयज कितें परिस्थिती आहा आयज BJPन आमदार येयले तेन्ना ते थंय वचपा लागले आनी लोकांक जाय तशें मिसगायड करपाक लागले तेंच्यान कोण बी इन्वायट करपाक आनी ताका प्रोत्साहन दिवपाचें कारण तेंच्यांनी दिल्लें आयज कोण नाका म्हटलें जाल्यार ते कोण फुडें सरना सो दोगूय जाण थिंगासरले पयलींचे एक मेळोन काम करता ते आनी लोकांक मिसगायड करतात जाल्यार आयज ते ऑफिसाचे एक विजन आणि एक काम आसा ते लोकांक बऱ्या भशेन लोकांच्या खात्रीचेर काम जातलें म्हणून आमी आमच्या मुरगांवच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आनी मडगांव तालुका दरम्यान आमच्या कॅप्टनाचें अभिनंदन करता देव बरें करूं करता आनी लोकांक अपील करता की तुमी हांगासर येवन जाय ती तुमची सुविधा अवेल करची थँक्यू देव